प्रेज द लॉर्ड. होच्यान सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. सांगाता तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक बरी भलायकी मागता. मोगाचारो जेजू तुमचो मोग करता. मोगाचारो देवाचें उतर वाचता. धर्मदुताचो इतिहास अविश्वर 3 वळी 1 ते 11. एकदां पेद्रू आनी जुआंव सांजेच्या 3 वरांच्या प्रार्थनाक देव मंदिरांत चडून वेताले. तेन्ना एका मनशाक उबारून व्हरताले. तो जोल्मांत जावन ओपांगूळ आसलो आनी देव मंदिरांत भितर सरतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देव मंदिराच्या सुंदर म्हणलेल्या दारवट्या सरशी दिसपट्टी ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत भितर सरता तें पळोवन ताणें तांच्या लागीं भीक मागली. पेद्रून आनी जुआंवान ताचे दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हणलें, आमकां पळय. आपणाक तांचें कितेंय तरी मेळटलें म्हूण चिंतून तो आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हणलें, म्हज्या लागीं रुपये ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजारेतकार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताच्या उज्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयच ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले. उडी मारून तो उबो रावलो आनी चलूंक लागलो. आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखाणीत तो तांच्या बरोबर देव मंदिरांत भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगल्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारवट्या सरशी बसून भीक मागी तो होच म्हूण तांणी ताका वळखलो. आनी त्या मनशाक घडलां तें विशीं ते अजापून थोटकले. देवाचें उतर. मोगाचारो आतांचें देवाचें उतर आमी आयकलां. थिंगा आमकां मेळटा एक जोल्मानसान ओपांगूळ जाल्लो मनीस देव मंदिरा फुड्यान भीक मागतालो. पेद्रू आनी जुआंव हो पेद्रू पयलो पापसाय देव मंदिरान मागणें करूंक वयताले. आनी ह्या भिकाऱ्यान तेंचे वाटेन पळोवन तेंकडे भीक मागली. कितें केलें मोगाच्यान हो भिकारी पेद्रूक आनी जुआंक चयतालो. पूण तरी आसतना पेद्रू आनी जुआंव थांबता आनी तेका म्हणटा, आमकां पळय. मोगाच्यान बायबल सांगता वळी 3 हो भिकारी तेंचे वाटेन पळयतालो आनी तेंकडे भीक मागतालो. आनी तरी पेद्रू म्हणटा, आमकां पळय. कशें मोगाच्यान हांव तर तुका पळयतां, तूं म्हाका दिश्टी पडटा, जाल्यार कसो तूं म्हाका म्हणटा आमकां पळय. मोगाच्यान ह्या मनशाची नदर आसली संवसाराची भिकेचेर, संवसाराचेर वस्तूचेर. तेका ती सुवय पडलेली. कित्याक दिसपटी तेका थिंगा हाडून दवरताले आनी जे लोक तेज्या हातीन कितें घालताले तेजेरूच तेजें दान मन आसलें. पूण पेद्रू म्हणटा, आमकां पळय. पेद्रू तेका सांगता,
बावार्थान पळय, आमकां भितर पळय. उपरांत तो आशेन पळयपा लागलो खंय. जेन्ना पेद्रून म्हणलें आमकां पळय, तेन्ना तो आपणाक कितेंय आपणाक मेळटलो म्हणून आशेन पळयपाक लागलो. कितें आशा जाली आपणाक कितें मेळटलें. आनी तेन्ना पेद्रून म्हणलें मोकळे रुपये ना, भांगार ना. तेन्ना कितें भोगतलो मोगाच्यान, आपणाक कांय ना म्हणटा तेन्ना निराशपण येतालो, वय की ना. पयलो तो पळयतालोच, भीक मागतालोच, तरी पेद्रू म्हणटा आमकां पळय. आनी तो आपणाक मोगाच्यान पयलीं जो कितें मागतालो, भीक मागतालो, ती तेका न्हू आसली. पूण जेन्ना तेणें चिंतलें आपणाक कितें 4 वळीन 3 वळीन तो पळयता ते कितेंय भीक घालतले काय म्हूण. 4 वळीन तेका पेद्रू म्हणटा आमकां पळय. तेन्ना तो आपणाक कितें मेळटलें काय म्हूण तेंचे वाटेन खंय आशेन चोवपाक लागलो. आनी तेन्ना तो आशेन पळयता तेन्ना पेद्रू म्हणलें मोकळे रुपये ना, आमचे लागीं भांगारूय ना, पूण जें कितें आसा आमच्या भितर तें आपूण तुका दिता. आनी म्हणलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी लागतलो. आनी तो मनीस उबो रावलो, उडयो मारून चलोंक लागलो. देवाक वाकाणीक देव मंदिरांत गेलो. मोगाच्यान जेन्ना त्या मनशान पेद्रूचेर आनी जुवांचेर नदर मारली, ती खंयची नदर. पयलीं चोयतालो संवसारी नदरेन संवसारी कितें मेळटलें काय म्हूण. आनी ते संवसारांतले मेळटाले ते कोण भिके काडून बसयताले ते घेवन वयताले. पूण तेन्ना तेणें आशेन पळयलें आपणाक कितें मेळटलें काय म्हूण. तांकां तिळून पळयलें. तेन्ना तेणें ताका जेजू क्रिस्ताचें नांव दिलें. आनी हें जेजू क्रिस्ताचें नांव तेजे कुडीन वचोन जो अपांगूळ आसलो ताका उठयलो. आनी उडयोन तो चलोंक लागलो, उडक्यो मारून चलोंक लागलो खंय. सॉरी. पळय मोगाच्यानो, जेन्ना पेद्रून ताजी ओत्मीक नदर मागली, हे संवसाराचें तूं पळयता तें तुका हिंगाच बसोवपाचें, पूण जें आमचे भितर आहा तें तूं पळयता तें तुका उठोवपाचें. जेन्ना तेजी संवसारी आशा तेणी सोडली, आमकोडे कांय ना म्हणटा तेन्ना उपरांत पेद्रू म्हणलें जें मोकळें आहा तें हांव तुका दिता. जेजू क्रिस्ताचें नांव. आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो मनीस पयलेच फावटी उठलो, खुशाल जालो, उडयो मारल्यो. आनी उडयो मारून देवाक वाकाणीत तेंच्या फाटाफाट भिकेचो जुबो कोट्टी सगळें सोडून तेंच्या फाटल्यान गेलो. मोगाच्यानो, आतां ह्या मनशाची आमी हालत कशी आसली ती पळोवया. मोगाच्यानो एक मनीस हे कोणें चलोंक जायना, हालोंक जायना, तेजी गोत कशी आसता. कोण तरी उबारून सकाळीं हाडटा, तिका दवरता आनी सांजे उबारून परत वता. दिसभर हो मनीस भीक मागता. तेजे कोट्टेन वो तेजे हातीन कितें पडटा तें कोण वता. तेजेर कोण ग्रेस जाता, कोण हाडून भिकेक बसयता तो वता. तेजे ह्या भिकारा वयल्यान तो ग्रेस जाता. पूण तेजे बदलेक
हे भिकाऱ्याक कितें मेळटा? इल्लेशें जेवण. तें जाल्यार गरज तितलें जेवण. चड जेवण न्हू मोगाच्यानो. आमी तेजेर जर बारीक नियाळ केलो जाल्यार एक मनीस एक कडेन सकाळी सावन सांजे देखून बसतलो जाल्यार ताका मोगाच्यानो सैमाच्यो गरजेच्यो वस्तू करपाच्यो आसतात. मुतूं वचपाचें आसता वो ताका टॉयलेट करपाचें आसता. वय की ना? इल्लेशें चड तर कितें पिलो, कोणें ज्यूस दिलो, कोणें उदक दिलें तो पिलो, वो ताका कोण हाडून बसयत तेणें पोटभर ताका जेवण दिलें, पोटभर बरें ताका भरपूर पिवपाक दिलें जाल्यार ताका कितें जातलें? मुतूंक वचपा जाय, टॉयलेट करपा जाय. वय की ना? मोगाच्यानो ताका हें सगळें सांबाळचें पडटालें. जेन्ना ताका मुतूंक जातालें ताका भितर दामून रावचें पडटालो. जेन्ना ताका टॉयलेट जातालो ताका सोंसून रावचें पडटालें. चड उदक हांव पिवचो ना म्हूण तो चिंत्तालो, कित्याक पिलो जाल्यार म्हाका मुतूंक जाता व्हरपाक कोण ना. चड हांव कितें खायलो जाल्यार टॉयलेटां व्हरपाक कोण ना. आनी कोण ताका घेवन येताले तेय ताका इल्लेशें जेवण दितालें आसतलें. कित्याक ताका टॉयलेट जायत, घोडी मुतूंक जायत, इल्लेशें पिवपाक, इल्लेशें जेवण. पूण त्या मनशाची आशा आसली आसतली पोटभर जेवपाची, बरें पिवपाची, बरें न्हेसपाची. तो जायतें जोडटालो हिंगा बसोन, पूण बरें न्हेसोण ताका नासलें. भिकेचें न्हेसोण न्हेसल्यारूय कोण भीक घातलो? वय की ना? पोटभर जेवण ताका जेवपाक मेळनासलें. असले हाल तेजे जाताले आसतले बाळ्याचे. आनी आमी पळयता आराबाच्या गांवांत वर्साक 3-4 भाशेच्यो क्लायमेट मोसम चेंज जाता. जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबरान गेल्यार थिंगा सगळी सारी गरमी. माय, जून, जुलय, ऑगस्टान गेल्यार थिंगा आख्खी गरमी 55 ते 60 डिग्री देखून. हे गरमेक हो मनीस सकाळी ते सांजी देखून बसोन रावता. उपरांत जानेवारी, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी देखून कडकडता तशी थंडी. हितून ताका कडकडेन रावचें पडटा. थिंगा रोतुबा म्हूण येता. रोतुबा म्हळ्यार स्टीम, गरम. हो आमचो दोव आहा तो गरम दोव. घरांतलो भायर सोदता तूं आख्खो भिजता. हे भाशेन ताका थिंगा रावचें पडटालें. अकस्मात थिंगा माती उबता, सगळो आख्खो धुल्ल जाता. जे भाशेन दोव पडटा तेन्ना मनशाक मुखार गाडी वयता, मनीस वयता चलोन तो दिसपडना, ते भाशेन तो धुल्ल उबता. हिंगा आसलो मनीस लागीं दिसपडना. आनी हितून हो मनीस बसोन आसतालो भीक मागोंक. ह्या मनशान जायती गरमी, जायती थंडी, जायते कडकडो, जायते ती रोतुबा म्हणटा घेतला मोगाच्यान. पूण हेजे वयल्यान कोणाक फायदो जाला? कोणाक जोड मेळ्ळ्या? जो मनीस ताका हाडून थिंगा बसयतालो तो खुशाल आसलो. तो पोटभर जेयतालो, तो बरें बरें पितालो, तो तेजी कुस्तार बरो न्हेसतालो, तेजी कुस्तार मौज मारतालो. पूण तेजे बदलेक हेज्या पोटाक जेवण ना, ताका बरें पिवण ना. ताका मुतूक दामून दवरचें पडटालें, टॉयलेटांक दामून दवरचें पडटालें, बरें न्हेसप नासलें. फकत हात मुखार घालून लोकां कडेन मागपाचें आसलें. आनी जेन्ना मोगाच्यानो ताका जेजू क्रिस्त उठयता तेन्ना मोगाच्यानो तो खूंय इतलो खुशाल जावन उडयो मारता. आनी उडयो मारीत खूंय पेद्रू आनी जोवान फाटल्यान देव मंदिराक वयता आनी तेंची फाट खूंय तो सोडना. कित्याक मोगाच्यानो तो जुबो भीक मागता ते सगळी कोट्टी वो ते आंगो सगळें थिंगा सोडून वयता. कित्याक हे सुवातेर बसोन बसोन ताका कंटाळो येयलो. जीव दितलो म्हणल्यार जीव दिवपाक मेळना.
साल्वार जातो म्हळ्यार साल्वार जावपाक मेळना. देवान तेजे हाल पळयले. जेजून आपल्या मनशाक थिंगा धाडले आनी ताका उठयलो आनी तो पेद्रू आनी जोआ बरोबर फाट सोडिनासलो खंय मोगाच्यान. मोगाच्यान आमच्या जेजूच्यान जायना तसलें कांय ना. फकत आमची नदर जी आमी संवसाराचेर दवरल्या ती आमी बदली करपाक जाय. ओत्मीक नदर ओत्मीक वस्तूचेर आमी नदर दवरपाक जाय. हो मनीस कश्टावतालो, तेणी आपली नदर बदलली. मोगाच्यान आमकांय असले जायते प्रश्न आसतले आनी आमी थिंगाच चिड्डोन आहा, थिंगाच कश्टावता. आमकां दिसता सुटका ना. सुटका आहा मोगाच्यान. आयज परिस्थिती असली आहा, पूण तुजी आनी म्हजी परिस्थिती देव पळयता. जेन्ना देव आपल्या मनशांक धाडटा, आपलें उतर धाडटा कोणाच्या उदेशी, तें उतर आयकोंक तर हांव कान उगडना. म्हजें मन बदलना. म्हजी ओत्मीक नदरेन जें कितें मोकोडे आतां जे परिस्थितीन आहा, म्हाका सुटका ना कशी दिसता, तितूनूच हांव चेपोन आहा. हांवें म्हजें मन तर बदललें आनी ओत्मीक नदरेन तर फाल्यां म्हजो देव, आयज हांव हे परिस्थितीन आहा, म्हाका म्हजो देव हिंगाच दवरचो ना. हांव तर देवाच्या शब्दाचेर, देवाचेर पातयेन तर रावतां. थीर म्हजी नदर जेजूचेर दवरता. तो जेजू आमकां साल्वार करपाक तो आजून जीव आहा. तुजे प्रश्न, तुजी वस्कोताय, तुजे प्रॉब्लेम, तुजी गरीबसाण, तुजे दुयेंस, तुज्यो केश्यो, कसलोय तो प्रश्न जावं, जेजू क्रिस्त बापाच्या उज्या हाताक महायाज्ञीक तो तुजो बसोन आहा आनी दीस रात बापाक यज्ञ भेटयता. जरी तर तुजी आनी म्हजी नदर ह्या संवसाराचेर, संवसाराच्या मनशांचेर वा संवसाराच्या वस्तूंचेर हांव तर धरून आहा, जाल्यार हांव अपांगूळ जाल्लो तसोच उरतलो. जेन्ना तर हांव ह्या संवसाराच्यो वस्तूचेर म्हजें मन जें हांवें दवरलां तें काडटा, दोतोरांचेर दवरलां, ओ कोणाचेर मिनिस्टरांचेर दवरलां, ओ फॅमिलीच्या खंयच्या मनशाचेर दवरलां, ओ कोणाचेरय दवरलां, ओ कुड्ड्या देवाचेर दवरलां, तेजे वयली तर हांव नदर काडटां. आनी जें जायना म्हणलेलें कांय ना, ह्या देवाचेर हांव आनी तूं तर पातयेता. जाल्यार तो आमकां पिडयतलो, पेकयतलो, प्रस्नांतलो सुटका दितलो. वो हांव त्या मनशा भाशेन सगळे साडी अपंगूळ जावन आहा, हितूंतलो म्हाका सोडयतलो. मोगाच्यान त्या मनशाक सुटका घेवंक जेजू खुद आपूण येवंक ना, पूण जेजू कोणाचे तरी भितर आसलेलो. तेंच्या तोंडांतल्यान जेजू उलयलो. पेद्रून कितें म्हणलें?
ज्या मनशा फुड्यान पेद्रू गेलो तो म्हणटा रुपये ना, भांगार ना, पयशे ना, म्हाका कडेन कांय ना, पूण एक आहा, तुका साल्वार करतलें, तुका जिवीत दितलें, तुका पेकोवणी दितलें, तुका ग्रेस करतलें, तुका सुटका दितलें. ह्या बानपासांतलो अपांगूळ तुका करून दवरलो देंवचारान, हितूंतलो सोडपाक एक नांव आहा आनी तें नांव जावन हो जेजू क्रिस्त. ह्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर कोण तर स्वत मानता, बावाट दवरता. पेद्रू म्हणलें उठ, तो जेजूच्या नांवाचेर बावाट धरून उठलो आनी चलोंक लागलो, उडयो मारून चलोंक लागलो. आनी केन्नाच मोगाच्या न्हू तो भीक मागोंक येवंक ना, वो कोण हाडून बसयतले त्या मनशा फुड्याकूय तो वचोंक ना. कित्याक मोगाच्या न्हू? कित्याक ह्या मनशाक तेणें दामून दवरलेलो. मोगाच्या न्हू, आमी तर चेपन आहा, भायर सरोक एकूच नांव आहा, जेजू क्रिस्त. पातये त्या नांवाचेर, ह्या नांवान तुका सोडयला सगल्या शिरापांतलो, सगल्या प्रॉब्लेमांतलो. हांव गेल्यार सुट्टलो, तूं तर जेजू फुड्यान गेल्यार सुट्टलो, नाजाल्यार थिंगाच चेपतलो. गॉड ब्लेस यू.